काय ठरेल तुम्ही असं आदले दिवस बसता तुमचे बी तसे काय ठरवू ना अजून काय ठरवलं सो त्यांना पंचायत बॉडी मिटींग जातली त्यांना ठरतले काय सो तुम्ही फॉर सनबर्न आसा तुमकां सनबर्न जाय तुम्ही काल सांगला तशें आमकां जाय पण आता जी मेजॉरिटी जातली त्या प्रमाणे वयतला हा म्हणजे जी मेजॉरिटी प्रमाण निर्णय जातलो भाई तुमचं किती म्हणणे आमकां सनबर्न जाय मरे. सरपंच जाय तुमचें नाव कितें आमच्या लोकांक जाय न्हू म्हणून आमकां जाय हा, लोकांक जाय आम्ही म्हणून लोकांक तुमकां वांगडा जाय. आम्ही लोकांक वांगडा तुमचें नाव कितें अर्जुन कानोलकर तुम्ही पंच हय सो तुमकां जाय सरपंच हय